म्हाका दिसता गेले 4 म्हयने हांव ह्याच्या वांगडा उलयत आसा. मागीर तो खंय तरी म्हाजो आवाज दामपाचोय प्रयत्न केलो, तरी पूण हांव ओगी रावपी मनीस न्हू. कित्याक आमी कोणाच्या उपकाराचेर हांगासर ना. आमी उपकारार आहात ते मांद्रे मतदारसंघाच्या जनतेचेर आहा. कित्याक तेंच्यांनी निवडून हाडले आनी म्हाजी जबाबदारी आहा मांद्रे मतदारसंघ प्रोटेक्ट करप. त्या प्रमाणे म्हाका दिसता युवक आमचे म्हाका खूब जाण येवन अप्रोच केले आनी तेंच्यांनी सांगलें, हांवें सांगलें तुमकां जर बरें दिसता ते तुमकां न्याय मेळोंक जाय जाल्यार डेफिनेटली कर. हांव सरकारान आसा, सरकारान असल्या कारणान हांव कोणाक दोश म्हणजे सरकाराकूच म्हाज्या दोश दिवंक शकना, पूण खंय तरी तेका वे आउट काडून तेका सोल्युशन दिवंक शकता. जर ते जायना, आयज म्हाका निवडून कोणी दिला, आमच्या जनतेन दिला, आनी जर जनतेक जर न्याय मेळना आनी जर ते रस्त्यार देंवले जाल्यार डेफिनेटली म्हाकाय देंवचो पडटलो. तेका आनी ऑप्शन ना. म्हाका म्हाज्या जनते वांगडा म्हाज्या लोकां वांगडा रावचें पडटलें. जर गांवाचे गांव जर उद्ध्वस्त जाता आनी मतदारसंघ अख्खो काबार जाता जाल्यार डेफिनेटली म्हाका ठामपणे उबो रावचो पडटलो आनी हांव त्या हेचेर फुल हेचेर आहा. रणजीत बाब, एकच लास्ट जो विरेश बोरकराचे जो प्रसंग घडला, एक आमदाराचेर अशे तेका मोडून बी काडले, हाचेर एक आमदार म्हणून तुमचें कितें म्हणणें? पळय, आमदार म्हटल्यार फक्त एकदा इलेक्ट करून मतदारसंघान आमदार दिला, परंतु तो आमदार मतदारसंघाचो जायना, तो गोंयचो आमदार जाता. हे पयली डेफिनेशन अंडरस्टँड करून. आनी आमदाराचो प्रोटोकॉल आसता आनी तो प्रोटोकॉल आमकां मेंटेन करपाक जाय. थोडे गोष्टी असतात जे आमदार जनते खातीर करता, लोकां खातीर करता, कित्याक न्याय मेळपा खातीर. आनी ते करता आसतना असले गोष्टी साहजिकच आहा, फेस करचेच पडटात. कित्याक फेस करचे पडटात जाल्यार जस्टीस मेळचें ना, आनी जस्टीस डेफिनेटली म्हाका दिसता मेळटली.